कमिशनर शॉम्बी श्रॉफ हांचे बरोबर आनी तांच्या सगळ्या ऑफिसर्सां भितर सादारण ते 10 ऑफिसर्स तांणी एकठांय येवन पूर्णपणे म्हणजे पूर्ण जो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल आसतलो तातूंत भितर प्रत्येक कार्यक्रमा भितर तांणी सहभाग दाखयल्लो आसा। आमचे जे रेजिडेंट कमिशनर आसात ते पुराय म्हणजे फ्रॉम 9th to 12th ते पूर्ण वेळ हांगा ह्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टा भितर सहभागी जातले, महत्वाचे मार्गदर्शन करतले आणि तांच्याच कॉलॅबोरेशनांतल्यान आयज म्हाका दिसता की 25 ते 30 नेशन्स हातूंत भितर पार्टिसिपेट जातले। अत्यंत महत्वाच्यो सूचना तांणी केल्ल्यो आसात आणि आमचे जे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाच्या विशीं माहिती इतर देशांक भितर ते बरे रितीन पावयतात। म्हणजे जी माहिती तांकां व्हर्च्युअली दिवपाक जाय ती माहिती तांकां प्रत्यक्ष रुपान दिवपाक जाय, हार्ड कॉपीज दिवपाक जाय। इतर देशां बरोबर ते सहयोग करतात, इतर देशां बरोबर वाटाघाटी करतात आणि तांच्यो बेस्ट ऑफ दी प्रॅक्टिसीस, बेस्ट ऑफ दी पॉलिसीज, बेस्ट ऑफ दी लेजिस्लेशन्स जे इतर प्रगतशील राष्ट्रां भितर आसा ते आमच्या गोंयान आणि भारतान भितर हाडपा खातीर तांची म्हत्वाची भूमिका आसा। आनीक तांचे जे इंथुजियाजम आसा ते पळयले जर जायत फक्त इनॉग्रेशन किंवा आमचे म्हणजे लास्ट फंक्शनाक म्हणजे अवॉर्ड सेरेमनीकच न्ही तर पूर्ण काळ ते 24 तास ह्या 9, 10, 11, 12 तांची सगळी टीम घेवन येतले। खूब अत्यंत बरे रितीन काल आमची मिटींग जाल्ली आसा, सादारण 2 तास युनायटेड नेशना बरोबर मिटींग जाली आणि त्याच्या नंतर एक महत्वाचे म्हणजे तांच्याच आदारान आणि एक रायझिंग फ्लेम म्हणून एक NGO आसा तांणी स्पॉटलायट हो कार्यक्रम मिडिया खातीर घडोवन हाडलो। एक दिसाचे मिडिया सेन्सिटायझेशन दिव्यांग म्हणजे पर्सन विथ डिसेबिलिटी खातीर वर्कशॉप घडोवन हाडले आणि ते तांच्याच म्हणजे युनायटेड नेशनाच्या ऑफिसान भितर घडोवन हाडले। पूर्ण काळ ते मिडिया भितर वार्तालाप करताले की अशा प्रकारचो जो संकल्प गोवा गव्हर्मेंटान केल्लो आसा तो पूर्ण यशस्वी जावपा खातीर मिडियान खूप मोठे हें घेवपाक जाय, कारण जी आमच्या राज्यांतली मिडिया आसा ती सक्रीय आसा आणि ताचे बद्दल आमकां बरी प्रसिद्धी मेळटा। पूण त्याच बरोबर नॅशनल लेवला वयल्या मिडिया हावजांनी हो विशय घेवचो म्हणून सादारण ते 40 मिडिया हावजांचे प्रतिनिधी काल ताणें आपयले। एक दिसाचे सेन्सिटायझेशन प्रोग्रामूय केलो आणि इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टा विशयी आमी महत्वाचे एक प्रेस कॉन्फरन्सूय घेतले। म्हणजे कालचो दीस हो दिल्लीन भितर आमचो खूप सकारात्मक जालो। ताजे नंतर आमी आमचे JP नड्डाजी आदरणीय आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री JP नड्डाजी हांचे कडेन आमची महत्वाची बैठक जाली इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान। बाकीचो जो सहयोग आमकां भारतीय जनता पार्टी कडच्यान आणि केंद्र सरकारा कडच्यान जाय वो आमी तांकां सांगले आसात आणि सादारण ते आमचे अर्ध तास ताचेर चर्चाय जाली आणि JP नड्डाजींनी आमकां पूर्ण सहकार्य दिवपाचें मान्य केल्लें आसा। कारण JP नड्डाची जी मिसेस आसा मॅडम मल्लिका नड्डा ही अनेक दिव्यांग NGO चलयता आणि स्पेशल ऑलिंपीक हातूंत भितर तिचो मोठो सहभाग आसा आनीक तांच्या NGOंतल्यान तांचें कार्य दिव्यांग क्षेत्रा भितर अत्यंत म्हत्वाचें आसा। सो JP नड्डाजींनी आमकां आमचें आमंत्रण स्विकारलेलें आसा आनीक निश्चितच ते आपल्या फॅमिलीच्या सकयट ह्या नॅशनल आमच्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाक येवपाचें तांणी मान्य केल्लें आसा। ओके सर, आमिर खानाक मेळोंक गेल्ले हय, आमिर खानाक आमी ताचे पयले दिसाक आमिर खाना कडेन गेल्ले आणि आमिर खानानी आमकां सादारण ते 2 तास दिले। आमी केन्नाच अशे म्हणजे जांची ख्याती इतकी आसा एक सुपरस्टार आसूनय आपल्या घरान भितर तांणी आमच्या बरोबरीन सगळे म्हणजे वार्तालाप करता आसतना इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाची सगळी माहिती घेतली। प्रत्येक आमचो कॉफी टेबल बूक आसतले, आमचे इन्विटेशन आसतले, आमचे बाकीचे जे रिपोर्ट्स आसात, अहवाल आसात, आमचे वार्षिक जे ऑल इनिशिएटिव्ज आसात ताजे विशयी एकान एक तंतोतंत तांणी माहिती घेतली आणि त्याच्या नंतर ते खऱ्यांनीच म्हणपाक लागले की आमचे अभिनंदनय केले, कौतुकय केले। अशा प्रकारचे आपण केन्नाच खंयचेच इतले राष्ट्रां भितर भोंवता पूण अशाच प्रकारचो जो इनिशिएटीव आसा तो पयले प्रथम आपण गोंयच्या सरकारा वयच्यान केले। तशेंच ताणें आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचेंय खूब खूब अभिनंदन केलें, कारण एक अभूतपूर्व असो म्हणजे दिव्यांग क्षेत्रां भितर प्रगती हाडपा खातीर, सेन्सिटायझेशन करपा खातीर, मायंडसेट बदलपा खातीर आणि प्रत्येक लोकांचे म्हणजे थिंकींग बदलपा खातीर जे कार्य इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टांतल्यान जाता ते ताणें खूब खूब कौतुक केलें। आनीक इतके ते भारावन गेल्ले की आमच्या कार्यान ताणी वता ताणें सांगलें की आपूण तुमच्या ह्या कार्याक खूब खूब म्हणजे प्रणाम करता
आणि म्हणूनच म्हणजे एक अनवाणी पांयांनी पसून 2 मजले सकयल देऊन ताणी परत एक फावटी साधारण 15 मिनटां आमकां आपल्या घराच्या समोरील पावस पडटा आसतना पसून आमकां एंटरटेन केले आनीक ताणी खूब आशिर्वाद दिले आनीक ताणें आपले कास्ट क्रू जे सितारे जमीन पे पिक्चरांतले जे एक्टर्स आसात तांकां तांणी फोन करून आपले ऑफिसांतल्यान सगळ्यांक सांगलें की तुमी ह्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टा भितर जाता तितके वेळ सहभागी जावपाचे आनीक तांचो शेड्यूल एखादे वेळ आयच्या क्षणान बिजी आसा आनी ताणें आमकां आश्वासीत केल्लें आसा की ह्या शेड्युलान भितर तांचें फिल्म शूटिंग आसा आनी नेक्स्ट मंथाचें एक बरें फिल्म रिलीज जाता आनी ते मिस्टर परफेक्शनिस्ट म्हणून खबर आसा ते केन्नाच आपल्या खातीर बाकीच्या लोकांचो जे शेड्यूल आसा ते बिगडनात ते म्हणपाक की आपल्याक वायट दिसता की सगळ्यांचो शेड्यूल मेंटेन जाल्लो आसा तो शेड्यूल आपूण बिगडोवच ना पूण एखादे वेळ रिक्वेस्ट करून पळयतालो की इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाक एखादो दीस आपल्याक काडपाक मेळ्ळो जर जाय जाल्यार स्वताक भाग्यवान समजतलो अशी ताची प्रतिक्रिया आशिल्ली आनीक कदाचित एखादे वेळ असो बदल जालो जर जाय आमी अपेक्षा तांचीय करपाक शकता कारण जे आमीर खान आसात तांचे दिव्यांग क्षेत्रां भितर खूब बरी भशेन कार्य आसा आनीक जाणी जी फिल्मां केल्ली आसा तारे जमीन पे आनी आतां 8 वर्सांनी ताच्या नंतर हालींच जाल्ले सितारे जमीन पे म्हणजे जीव वचून ताणें काम केल्या भुमिका केल्या आनी तें प्रोडक्शन केल्लें आसा हाचे वेल्यान दिसता की तांची कळकळ आनी तांची तळमळ दिव्यांगां विशीं अत्यंत प्रभावीपणान तांणी मांडलेली आसा अपेक्षा आसात हे सगळे इनिशिएटीव आसा ते इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाक एक वेगळ्या उंचायेचेर व्हरतले आनीक आमी तुमच्या सगळ्यांच्या मिडियाचे हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा काल जे दिल्लीक जाल्ले मिडियाचो संपर्क आनी मिडियाचें इन्थुजियाजम आनी आयज गोंयान भितरय तुमी इतके इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाक वयर काडटात म्हणून तुमच्या खूब मनाकाळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.